मुखेल वोल मारिया ह्यो सगल्यो गोडण्यो आपल्या काळजान गोळून सांबाळटाली. नियालाक आदार अशी एक म्हणणी आसा, जो हात पायणे दोलयता तो संवसार चलयता. एक गराब्यांत आवयचें आसणें खूब म्हत्वाचें. जेन्ना एक अस्तुरी गोरबेस आसता आनी प्रसूत जावचो वेळ जाता तेन्ना आकात कसो येता. जेन्ना भुरगें जल्मता आनी आपल्या भुरग्याचें मुखामोल ती पोलेता, सगळे कोश्ट विसरून खुशालकायेन बसता. आवय मोगान आपल्या भुरग्याची सेवा करता. भुरगीं चुकतात तेन्ना शिटकायता. आवय सदांच आपल्या भुरग्याचें बरेपण आवंडेता. आयज आमी भागीवत मारिया देवाची आवय ही परब समोरपताव. जेजून आपले आवयक आमची आवय करून दिली. जेजूचो जल्म ते खुर्सार मरो मेरेन मारिया जेजू सांगाता आसली. मारयेक जायत्यो वस्तू घोडयेक सजमूंक आगवड जाल्यो, पूण ती ओगेपणी सगळे आपल्या काळजान बाळगिताली आनी देवाचेर पातयेताली. मारिया ह्यो सगल्यो गोडण्यो आपल्या काळजान गोळून सांबाळटाली. आमच्या जिवितांत जेन्ना जायते वस्तूची आमकां समजुणी मेलो ना वो मन घुस्पता तेन्ना आमी मारये मायची देख घेवन आमचे सूख दूख कोश्ट पिडा तेसाच्या मागण्यांतल्यान देवाक भेटोवया आनी देव आमकां आशिर्वाद दितलो. सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. म्हजो थाराव. हांव दिसा दिसपोटी तेसाच्या मागण्यांतल्यान म्हजें सूख दूख देवाक उबारतलें.